हांव निलेश कांबळी शिरसय झेडपी. आज आमी हो आमचो एक धाकटोसो प्रोग्राम मेडिकल कॅम्प स्टार्ट केल्लो. सो खरें सांगपाचें म्हणजे मेडिकल कॅम्पाक आमकां कोळवाळे हेल्थ सेंटरा कडसून बरो प्रतिसाद गावल्लो आहा आनी तशें डॉक्टरान आमकां जस्ट एक लेटर दिना फुडें सोमतेच आमकां डेट बेगींतल्या बेगीन दिली. सो पयले फावटीन हांव तांकां थँक्स म्हणटा जे आमचे कोळवाळे हेल्थ सेंटर आहा तांकां. आनी जशें आयज आमच्या लोकांचो हांगा प्रतिसाद गावला आमकां तो खूब बरो गावल्लो आहा. आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी अशेंच चॅकअप करचे. आनी कित्याक आमचे सर्वसाधारण लोकांक आमी वर्सान केन्ना एकदां चॅकअप करतात नाजाल्यार चडशे लोक करिना. सो ताका लागून असलोच कॅम्प हो आमकां खूब गरजेचो आसलो. ह्या कॅम्पान आमचो कॅन्सराचो चॅक आहा, पिशवेचें कॅन्सर म्हणटा तशें, डेंटल आय कॅम्प सगळे बारीक बारीक सगळे आमी जाता इतले भितर आमी घातलेले आसा. तशेंच हांवें आमच्या लोकांकूय सांगलेलें आहा की सपोज तुमकां जर फाल्यां कॅटरेक्ट ऑपरेशन करपाक जाय जाल्यार तें म्हाज्या वतीन हांव करून दिता तुमकां. म्हणजे जो फायनान्स लागता तितलो हांव तुमकां स्पॉन्सर करतलो. सो आनी तशी वखदां की आमच्या गांवचे हांगासर खुबशे जाण तेंचे जमना तांकांय हांव अपील करता की जर तुमकां फाल्यां वखदां पण कितें तुमकां गरज पडली जाल्यार हांव सदांच आसतलो तुमच्या खातीर. तशें तुमी शिरसे म्हाज्या ऑफिसान येवन म्हाका कॉन्टॅक्ट करचो. हांव तुमकां सगळें कितें वखदाचें कितें आहा तें सुद्दां तुमचें करून दिता. सो आज बरें दिसलें पळोवपाक जी आमचे इतलो लोक सगळो न्हू हांवूच म्हणजे बरें दिसलें की ह्या लोकांक आमच्या खरी गरज आसली जी आमच्या शिरसेन आहा घडोवंक नासलें हे TV वाठारान आमच्या केन्ना हे कोणी करूंक ना. सो हांव अशें म्हणना की हांवें केलें म्हणून पूण एटलिस्ट ही आमची इतली मेडिकल फॅसिलिटी सगळ्यांचो आमचो हेल्थ सेंटराचो इतलो आमकां एक्चुली प्रतिसाद आहा आमी तो एक्चुली करून घेवपाक जाय आसलो. सो खंय सोडून घाला आतां जे फाटीं आमचे कोणी जाल्यार तेंच्यांनी करूंक ना ती गजाल सेपरेट. पूण आमी असो फुडें पसून करपाक जाय. आनी हो म्हाजो विजन आसा की फुडें सुद्दां आमचें कितें जालें एवरी इयर आमी 1-2 कॅम्प हे आमी अशें करतलेच हे हांवें विचार केल्लो आसा. एटलिस्ट एक 3 to 6 मंथां भितर एक जावपाकूच जाय खरें. हे हांगाच न्ही हांव बाकीचे आमच्या झेडपींकूय सांगता आनी बाकीच्या लोकांकूय म्हणजे जे निवडून आयल्या तांकांय सांगता की हेतून पॉलिटिक्स न्ही पूण हेतून हे आमी करपाक जाय. जे गव्हर्मेंटाची फॅसिलिटी आसा ती आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. ही आमची ड्युटी. आमकां जर निवडून हांगा हाडला लोकांनी एज अ झेडपी केला ते झेडपी केला तेंचें काम करपाक. जी गव्हर्मेंटाची फॅसिलिटीज आहा ती तेंच्या पर्यंत पावोवपाक लागून लोकांनी आमकां हाडला न्हू आमकां घरा बसपाक. सो आजून पर्यंत म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 70-80 लोक जाले आसतले. अरावंड 200च्या आसपास आमी 150 to 200 लोक जातले. सो जर चुकता जर लोक घेवन त्यांच्या बाबड्याची ड्युटी जर सोंपली जाल्यार आमी डेफिनेटली परत बेगींतल्या बेगीन आनी एक कॅम्प लायतलो आमी. जे तरेन म्हाका दिसता जे लोकांक पळोवन की आमकां आनी एक कॅम्प बेगींतल्या बेगीन करचो पडटलो जे आमचे लोक उरले तांकां लागून. लोक येवन गेले न्ही आतां कशें आसा लोकांक आमच्या सगळ्यांक जागृताय करपाक जाय. सो हो म्हाजो स्टार्ट पॉयंट केला हांवें जागृताय करपाक. कित्याक हेल्थ आमचो हेल्थ इज वेल्थ म्हणटा तशी. जर हेल्थ बरी ना जाल्यार तुका फुडें फाल्यां आमी कितलेंय बरें जाल्यार जावपाक ना. सो ताका लागून हांव लोकां कडेन मागता की जाता तितल्या लोकांनी स्पेशली आमच्या बायलांनी जे बायलांचे बारीक बारीक जे ब्रेस्ट कॅन्सर जावं पिशवेचे कॅन्सराचे जे इश्यूज आहा ते हांगा आमी सेटल अप करून दिवपाचो विचार केल्लो आसा. जाता तितले फाल्यां तांकां जर फुडें कितें वखदांक जे हांव देवा कडेन मागता की जावचें न्ही तांकां जर कितें जालें जाल्यार तांकां हांव निलेश कांबळी हो सदांच आसतलो तेंच्या फाटल्यान. म्हाजें नांव निलेश वामन गांवकर. हांव एट प्रेझेंट सिरसय रावता आनी आमचो झेडपी एट प्रेझेंट निलेश कांबळी हो खऱ्यांनीच भुरगो बरो आमचो. त्या भुरग्यान भरपूरशीं कामां केल्लीं आसा आनी हो भुरगो खरोच धडाकेबाज डायनामीक हो यूथ आहा सारको. आनी हो भुरगो असो आहा की लोकांच्या कामांक केन्नाच फाटीं रावना. ते बरें आसूं वायट आसूं सगळ्या कामांक तो लोकांक हेल्पफूल. म्हणजे आतां आमी प्रत्येक गजाली कोणी गेले जाल्यार भाई हे काम कर भाई ते काम कर ते सांगच्या पेक्षा निलेश हे आमचें एक काम आहा हे बाबा तुवें आमचें हें काम करचें हें आमकां दिसता काय ते काम हे अवश्य जातलें ही ते आमकां गॅरंटी आसा.